स्ट्रेंथनिंग जातलें. आतां इतलो एस्टिमेट कित्याक कसो तरेचो जेन्ना प्रश्नचिन्न येता त्या वेळाचेर आमी जेन्ना मेजर स्ट्रेंथनिंगाक किंवा रिपेरा खातीर वतले त्या वेळाचेर सकयल फ्लोरींग म्हणू नाकात, तेजें आमचो एकॉस्टीक म्हणू नाका, हें डॅमेज जातलें आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हें परत आसा तशें जाग्याचेर हाडपा खातीर तेजो एक्सपेंडिचर थोडोसो खूब वाडिल्लो आसा. आनी नवे हातून बिल्डींग एनेक्शर 1 एनेक्शर 2 बीन जे आमी काही गोश्टी आमी सांगताले तातूंत हें कांयच ना. निव्वळ जें स्ट्रक्चर आसा तेच स्ट्रक्चराचें आमी स्ट्रेंथनिंग करतले आनी तद नंतर बाकीचो आमचो जो एक कॉन्सेप्ट जो आशिल्लो तो एक नवो आनीक एक 600 सिटींग कॅपेसिटीचो एक ऑडिटोरियम आनी 300 कॅपेसिटीचो एक ऑडिटोरियम आमकां अत्यंत गरज आसा. कारण कला अकादमी ही टोटल कॉमर्शियल जावन आसा आनी कॉमर्शियल पॉयंट ऑफ व्यू आमी जर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी करप हें खूब म्हत्वाचें आसा. ब्लॅक बॉक्स जो पयली ओरिजिनलिटी जी आशिल्ली ती परत रिटेन करपाची ह्या प्लॅना भितर आमी हें केल्ले आसात आनी प्रॉबेबली ह्या कला अकादमीची आमी बुनयादीचो फातर टेंटेटिवली आमी 2 एप्रील ह्या दिसा आमी बसोवपाचो ठरलेले आसात. कारण हें जें काम जें आसत मागीर फाल्यां सकाळीं कोणी बोवाळ करपाक आमी व्हेरी ट्रान्सपरंट आसात. कारण हेका स्पेशल एजन्सीची गरज आसा. जी स्पेशल एजन्सी आज आमच्याच गोंयचें जें आमचें मुंबय जें आमचें गोवा सदन जें आसा तेजें काम ह्या स्पेशल एजन्सीन केल्लें आसात. इंटरनॅशनल लेवलाचेर ह्या एजन्सीन तें काम केल्लें आसात. हें नॉमिनेशन बेजिसाचेर आमी आज कॉन्ट्रॅक्टर किंवा कन्सल्टंट आज आमी अपॉयंट केल्लो आसा जेका पास्ट खुबसो अनुभव आसा. हो जो प्रोसिजर जो आसा तो सगळो PWDन हांणीन आज मुखार हाडिल्लो आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज ही सगळी स्ट्रेंथनिंग ऑफ कला अकादमी ही आज मुखार वता आसतना आमी पळयता. ओके, कितलो टायम लागतलो ह्या कामाक आनी कितले दीस कला आमचो टार्गेट आसा की विदीन 11 to 12 months फ्रॉम द एप्रील हय अशे तरेचो आमी प्लॅनिंग केल्लो आसात. पूण ताजे पयलू आमची मोख आसात बाय डिसेंबर किंवा बाय एट द मॅक्स जानेवारी आमी कंप्लीट करपाचो प्रयत्न आसा. कारण जेन्ना आमी टॅक्निकलिटीचो जेन्ना विचार करता त्या वेळाचेर आमच्या प्रोग्रामा प्रमाणे आमी जानेवारी म्हळ्यार आमी हँड ओवर करपाक शकतले अशें कन्सल्टंटाचें मत आसा. पूण ज्या वेळाचेर काही गोश्टी आमकां भायल्यान आमी मटेरियल येतलें ते मटेरियलाचो आमी टायमार जर पावले ना जाल्यार थोडेशे डिले जावपाक शकता. तातूंत भितर गोंयचो पावस कसो आसा तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी टेंटेटिवली अप्रॉक्सिमेटली 11 to 12 months लागतले अशे तरेचो आमी अंदाज आज दर्शवलेलो आसा. सगळे घेतले एट ए टायम सगळे म्हणजे फूल बंद दवरतले आनी काम फूल कार्यक्रम सगळे मागीर ते जाता ते स्प्लिट करतले. एक वर्स नॉर्मली आमचे कार्यक्रम जे बाकीचे आसात सगळे राजीव गांधी कला मंदिर म्हणू नाकात, बाकीचे सगळे म्हणू नाकात. ज्यो क्लासी ज्यो चलतात त्यो आदिलशाह पॅलेस तातूंत भितर आमी क्लासीची सगळी अरेंजमेंट करतले आनी हें आमकां शिफ्ट आतां तात्पुरतें आमकां शिफ्ट करता. आमकां एक 2 म्हयने आमी थंय आसतले 2 ते 3 महिने. कारण पावसान आमी ऑलमोस्ट आमी शिफ्ट करतात. कारण वयर रुफींग करता बाकीचे सगळे जशें काम करतात त्या प्रमाणे तशें नियोजन तशें प्लॅनिंग आमी तशें वेवस्थीत केल्लें आसा आनी कोणाकूच त्रास जावपाक जायना अशे तरेची परिस्थिती अशे तरेची कामाची एक आंखणी आमचे कन्सल्टंट त्या बरोबर PWD आमचे डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर आनी कला अकादमी ह्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान आमी करपाचें ठरलेलें. कला अकादमीचो डिझायन पयलीं कुरायान केल्लो पळय न्हू ते फावंडेशनान बी तेंचे फावंडेशन नॉर्मली कशें आसा आज बेजीक जर प्रॉब्लेम जर खंय जर अरोज जर जालो जाल्यार फावंडेशन जें आसा आमचें मेन ऑडिटोरियम जो आसा त्या ऑडिटोरियमाचो सकल्यान उदक येता आनी सकल्यान उदक इतलें येता की तुमकां सगळ्यांक खबर आसा जेन्ना रिपोर्टींग तुमी करपाक वताले त्या वेळाचेर एक पयले 6 rows जे आसा ते कंप्लीट तुडुंब भरता. सो हो जो डिझायन हांव ताका डिफॅक्ट ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी म्हणना कारण इट इज अ नॅचरल कॅलॅमिटी. कारण सायडीच्यानूच थंय आमचो हें आसा कितें आसा दर्यो आसा आनी त्या दर्याच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी भितर येतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो सगळो उपाय योजना करपाचे आमी ठरयल्ले आसात. तुमच्या सगळ्यांचो आधार संबंध जे गोंयचे लोक जे आसात खास करून आर्टिस्ट जे आसात त्यांच्या सगळ्यांचे काही गोश्टी सहकार्य आनी कॉपरेशनाची आमी आशा व्यक्त करतात. थँक्यू.